तुमचे लिडरां पहिले उठे म्हणून सांग. ते सगळे चाळवल्ले आसा, आमी चाळवल्ले आसा सर, पूण आमचे तुम्ही चाळवले आणि मागीर तुम्ही मावळटात. ते मेळपा जाय म्हटले जे अधिकार आसा ते धनगराक खातीर मेळना, ते ओबीसी खंयच्यान मेळटले तुमकां दिसता? खंयचे तुम्ही आता स्पीचीन म्हटले पळय ओबीसी खंयचे मिडियाक रिप्रेझेंट करता? हांव मिडियाक रिप्रेझेंट सॉरी अरे धनगर समाजाक सांग तुमचे लिडरां पहिले उठे म्हणून सांग. ते सगळे चाळवल्ले आसा, आमी चाळवल्ले आसा सर, पूण आमचे तुम्ही चाळवले आणि मागीर तुम्ही मावळटात. कितें आमी तुम्ही मावळटा तू धनगर समाजाचो? हय हांव धनगर समाजाचो आनी हांव तुजो व्हिडिओ पळयला. सांग सांग तू सांग कितें जालें? हय हांव आमकां एसटी जाय न्ही. आमी एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार पयलींचे आमी सगळ्यात लढाई करपी बाबू गवळीकर म्हणटा तांकां तुमकां खबर आसतलें सगळें. तांचे बरे प्रकारे चालू आसा. आमी प्रत्येक भागांनी आतां सध्या हे घेतात, आमचे मेळावे चालू आसा आनी इवन आतां जसं 15 गोविंद गावडे मेळून तूं कितें सांगू सोदता तेका कित्याक मेळटा? आमचो हो एसटी समाज आमच्या फाटल्यान उबो आसतलो काय म्हणून ते म्हणटा. आनी प्रत्येक स्पिचीक ते म्हणटा की आमी त्यांचे भाव गाकू वेदांतले हे आमी त्यांचे भाव जाल्यार ते आमच्या फाटल्यान त्या भावा फाटल्यान उबे आसतले काय म्हणून विचारपा आसले म्हाका. ताणें आतां म्हटलें की तुम्ही उबे रावतना आतां मागीर मावळटा म्हटलें. लीडर बाबू गवळेकर कितें म्हणटा? बाबू गवळेकरान सगळे जे कितें करपाचें आसलें ते प्रत्येक गोष्टी केल्ल्यो आसा आनी जे डेलिगेशन धाडले आसा सगळे ऑलमोस्ट 90% डॉक्युमेंटेशन तयार जाल्ले आसा, रेडी आसा. 15 तारीख म्हणल्यार सरकारान आमकां दिल्ली आसा आनी त्या सरकाराचे आतां 2 दीस उरले आसा. 2 दीस टीव्हीन आमची शेवटची मिटींग जातली तेन्ना कळटलें आमचे डेलिगेशन रिकन्सिडर जालें काय ना ते. ताच्या नंतर आमी कितें करपाचें ते आमी थ्रू ते आमचे बाबू आतां आपले सीट इनसेक्युअर जाता म्हणून चड फोर्स कर दिसना. कारण प्रश्न समाजाचो आमकां एसटी जाय, हो आमचो मूल हक कळ्ळें न्ही, तो मेळपाक जाय. तो हाडलो कोणी म्हणटा ते आतां आमकां कशें कळटलें? बाबू पयलीं आशिल्लो काँग्रेसी, आतां येयलो बीजेपीन. हे दोन्ही सरकारान बाबू आशिल्लो. बाबू केलें कितें म्हणून तुमकां? तेन्ना कितें केलें ते बाबू गोविंद गावडे अनेक म्हटलें की तुम्ही उबे रावता मागीर मावळटा म्हटलें. हे ह्याच संदर्भात म्हटलें काय गोविंद गावडेन? आतां ते पळोवया न्ही. आतां सध्या आमी सगळे केल्ले आसा. 15 तारीख पर्यंत आमचे खुबशे प्रकारे मिटिंगी जाल्ल्यो आसा. फुडले 15 तारखेक नंतर कितें जातलें ते पळोवया न्ही.